पोर्तावाडा शिवोले बिबटो दिसा उजवाडाक शेतांत दिश्टी पडिल्ल्यान थळावे मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. हे विशीं संबंदीत खात्याक कळीत केले उपरांत बिबट्याचो सोद घेवप सुरू आसा, अशी म्हायती मार्ना शिवोलेचे सरपंच अमित मोरजकर हांणी दिली. पळयात. बिबटो वाग हो येयलो हिंगासर आनी म्हजो आमी म्हजो कामां बी वयताना पयलो सद्या तो हिंगा रावलो म्हणून आमी ताका असो धरून ताजेर आमी फोटो मारलो, पूण आमी खूब भियेली. म्हणटकूच आमी बेगीन बेगीन फॉरेस्टाक तांकां फोन मारलो. मागीर आमचो सरपंच येयलो आनी तेणें सगळें फास्ट फास्ट केलें. अजुनूय सोदताय ताका ते, पूण तो मेळो ना आमकां. पूण मेळ्ळ्या पुरो म्हणून मागता. पूण पयले सुवाते आमकां देवान राखलो इतुलो लागीं म्हज्या घरा कुशीर रावन तेणें आमकां कांयच केलें ना म्हणून, पूण मेळ्ळ्या पुरो म्हणून आमी मागताय. मॅम, हेज्या पयलीं तुमकां दिसला तो ना. हांगा? फर्स्ट टायम पयला हांवें. First time? हय, फर्स्ट टायम पयला. देखून ताका चोवन भियेली आमी सारकी, कित्याक म्हज्या घराचेच कुशीन न्हू तो आनी कितें जावं शकतालें. म्हजो घोव सकाळी कामां गेला, तेज्या कुशींतल्यानूच गेला. ताका देखून हें केलो, पूण देवानूच राखलो न्हू ताका. कितें जाता आसलें. सारकी भियेली म्हळ्यार आमी अजुनूय आमी भियोनूच आहाय ताका चोयन. काल म्हाका एक सांजचो फोटो येयलो आमच्या नेबराचो. सो म्हाका म्हणाले, असो आपल्या कजनाच्या घरा कडेन, भयणीच्या घरा कडेन येयला. आनी समजत आमी फॉरेस्टाक फोन मारून हांव थंय गेलो, विजीट केलें. पळयता तेणी फोटो काडलेलो, तेज्या चेडवान फोटो काडलेलो. हेजेरूच कळ्ळें की खरी खरी गजाल. सो समजत फॉरेस्टर येयलो, तेणी आपलो प्रोसिजर केलो. सो मागीर आतां मागीर लोकांक कळयलें की मातशें सेफ्टी घेयात. सो आयज अर्ली मॉर्निंग फॉरेस्टाची टीम येयली आख्खी आनी तेंच्यांनी सर्वे केला. आतां तेंच्यांनी आपले ट्रॅप जावं कितें आपलो प्रोसिजर सगळो केला तेंच्यांनी. सो हांव पयलीं फेक गजाल समजलेलो की आतां एआय लोक फोटो धाडटात न्हू. सो ना, खरी गजाल. पण आपल्या तोंडान सांगलें आपूण हो फोटो काडला म्हणून. फर्स्ट टायम आमकां जाली. First time? हय. मान्य बीन कितें दोंगर आसा न्हू, आमी एक्सपेक्ट करता कितें मान्य वाडयेन कितें हाय व्हडलें जंगल आसा. सो मे बी ते, पूण हें आतां मिडल खंय आलें न्हू. सो शेता कडसून कशें कितें कांयच कळना आनी ताका एक्झिटूय ना वचपाक. सो मे बी ते फॉरेस्टर म्हणटा की तो थंय आसा म्हणटा. तो ते कुत्रे म्हणटात, नेबर्स म्हणटा की खूब भोंकतात. एक जालें काय न्हू, इतले भोंकपाचे आवाज येता खंय सारको. सो मे बी तो तांकां सायडच आसतलो कुत्र्यांक. मागता लोकां कडेन सेफ्टी घेवची रातचे मातशें ट्रॅव्हलिंग, कित्याक ती इंटरनल रस्तो आहा न्हू, ते दिसला पळय न्हू, ती बारीक पायण, सो गाडी ती फास्टूय चलोवंक मेळना. सो मागता लोकां कडेन मातशें अवॉयड करचें. आनी सकाळी जे कोण मॉर्निंग वॉकाक वयता, मेन चीज लोक 4:30ांकूच वयता शिवोले मॉर्निंग वॉकाक. सो मातशी काळजी घेवची आपली. इंटरनल रोडाक मातशें वयचें न्हू, मेन रोड कितें आहा ते वॉकिंग घेवचें.